बहुमुगाळा सर पदवेदारा देवा काळजान तावन आमी तुका अर्गांनी होगळाप दिता सकाळीं तावन तुजें उतार आयकोनची कृपा तुवें आमकां दाखयलाय आमची दया वतलाय ह्या पस्ता तुका अर्गां दिता वय स्वामी जेजू क्रिस्त पदवेन आनी महिमेन कुपांचेर देवन येताना धैर्यान आमी कशें उबें रावचें कशें आमचे तकले उबे करून आमची सडवण लागीं आसा म्हण पळोवन आमी संतोश पावचो ह्या विशयान तूं आमचे लागीं उलोवन आसाय तुज्या सेवका मुखांतर तुज्या उतरा मुखांतर आमकां धैर्य दिवन आसाय ह्या पस्ता तुका अर्गां दिता परत तुका आयकूंक वेच्या वेळार म्हाका तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यांत आमकांच आमी तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्येन आनी अधिकारांनी सुवार्थ आमी प्रगट करूंक आनी त्याच आत्म्याच्या सक्तेन आमी ती मानून घेवन तुका मानवता ती साल जिवंक तूं आमकां फावो कर हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जेजू क्रिस्ता ते बहुमुगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो आमची सडवण लागीं पावल्या पूण आमी तयार आसा गे म्हणचे सवाल आमी आयकोन आसा वय मू कितें लागीं पावला सडवण आमची लागीं पावला पूण हांव आनी तूं आमी तयार आसा गे म्हणचे सवाल आमच्या मोतींत येवंक जाय आनी आमी सगळीं जाणां देवान आमकां एक आत्मो दिला आनी आत्म्याक धांपण जावन एक कूड दिला वय मू ही कूड दिवन आमकां ह्या संवसारांत दवरला ह्या कुडीच्या जिणयेंत आमी जियेतना ह्या कुडीच्या जिणयेचो शेवट कितें मोगाळ भावा भयण्यानो तुमकां विचारल्यार ह्या कुडीच्या जिणयेचो शेवट कितें म्हण विचारल्यार तुमी कितें म्हणटात कालच्या दिसा फादर जेरीन ताणें आराधनाच्या वेळार आमकां सांगलां ह्या कुडीच्या जिणयेचो शेवट कितें गी म्हणून तुजी कूड मातयेक वयताली तुजी मोगाची मनशां तुका पोंडा लागीं वरेक पावन मागीर फाटीं वयतालीं आनी तुवें कितें पुंजयलां ती ग्रेस्तकाय दुसऱ्यांच्या हातांत वयताली तुजें म्हणलेलें कांयच ना बरें या वायट तुजें सगळें आसा आनी तुजो आत्मो मात्र तुज्या हातांत आसा आनी कितेंच आमच्या हातांत आमचें म्हणलेलें कांयच ना आवय ना बापय सांडला हांवें सर्वांकी भाव जावं भयणी जावं येनात काल सांजेर हांगा रेतीर काबार जाली उपरांत हांव घरा पावलो 5 वरांर आमी घरा पावतना शांती काल येवंक नासलें वॉट्सॅपार फादर जेरीन ताणें दिल्ली ती शिकवण आयकोनूच आसलें हांव वचूं की थोड्याच 5-10 मिनटांनी ती शिकवण काबार जाल्या तक्षण ते म्हज्या लागीं आयले आनी म्हणा लागले न्ही कित्याक ह्या सबार हप्त्यांत हांव एकच रितीची वाचपां येवन आसात इंच वाचपां येवन आसात सोम्या जेजू क्रिस्ताचें येणें तयार आसा सडवण लागीं पावला जागृत रावा सत्राय घेया जागृत रावा सत्राय घेया इंच वाचपां येवन आसात आनी फादर जेरीक हरी एका शिकवण्यांत म्हणल्या बरी थोड्या तेंपात हांव सांगूनच आसा थंय मरण पावली हांगा मरण पावली थंय अंतरली तरणाटी अंतरली कित्याक ह्या दिसांनी इंच वाचपां येवन आसात वस्तू नियाळ येवन आसा म्हण विचारतना हांवें ताका म्हणलें देव आमकां कोणायकी नाश करूंक तयार ना मोगाळ बाबा भयण्यानो कोणायकी तूं आमकां नाश करूंक तयार ना परत परत तुका आनी म्हाका सत्राय दिता जागृत रावा म्हणून वय मू काल पर्यंत कोण अंतरल्यांत तांकां ती सत्राय आसा गी ना तांकां ती जागृतकाय ना पूण तुका आनी म्हाका आणकी तो दया दाखयते आसा आणकी कृपा दाखयते आसा सत्राय करा जागृत रावा त्या सडवणेक तयार जाया म्हणून दाखयते आसा गी ना तो दाखोवन आसा देखून हांवें ताका म्हळें समर्पण आमचें वर्साक एक फावटींनी आतां असो वेळ आयला दिसान दीस आमचें समर्पण जायची कशें समर्पण जायची दिसान दीस सोम्या काल जियेल्ल्या बरें आज जियोवचो ना आनी आज जियेल्ल्या बरें फाल्यां जियोवचो ना दिसान दीस तुज्यान म्हजें समर्पण करचो वेळ लागीं पावला मोगाळ भावा भयण्यानो देखून ओडोली सकाळीं बाबा विजयन आमकां देवाचें उतर दितना विचारलें मदर तेरेजा जावयेत या हिटलरी जावयेत म्हणून कोण जातात तुमी पळया आनी सकाळीं हांव देवाचें उतर आयकोनी 2 शिकवणी आयकोनी आतां हिटलरच जाता म्हणटात हांगी मोगाळ भावा भयणीनो तुका आनी म्हाका बापा समोर उबें करतलो नितळ आनी निर्मळ काळीज घेवन ताच्या मुखार उबें रावूंक तुका आनी म्हाका तयार करते आसा गी ना तयार करते आसा तुज्या आनी म्हज्या आत्म्याक एक वाट दाखयते आसा फावो त्या जाग्यार वचून तो पावोवंक बापाच्या सरशेन बापाच्या हातांत तो वचूंक वाट तयार करते आसा गी ना
कोण तयार करते असा जेजू या देवाचे उतर मोगाळ भावा भयण्यानो. तुम्ही जाणात न्ही एका शिकवणदाराचें नांव तुमी आयकलां युरोपांत बिल्ली ग्राम म्हणटलो एकलो आसलो आयकलां गे थोड्यांनी तुमी ताज्यो शिकवणी आयकल्यात जावंक पुरो वय बिल्ली ग्राम ताज्या विशयांत बरयल्लें एका बुकांत हांवें वाचल्लें ताज्या विशयांत तशें बरोवन आसलें तो ताजी एक फावटी कुडीची भलायकी बरी नासली खंय भलायकी बरी नासल्या वेळार तो एक डॉक्टराचें शॉप सोदून वेता तें डॉक्टराचें शॉप खंय आसा म्हण ताका कळीत ना वाटेर वेताना एक तरणाटो ताका मेळटा त्या तरणाट्या लागीं ताणें विचारलें खंय हांगा डॉक्टराचें शॉप खंय आसा गी म्हणून तरणाट्यान म्हळें खंय अळे अशें अमक्या वाटेर वच ह्या वाटेर गेल्यार तुका डॉक्टराचें शॉप मेळटा म्हणून ओके थँक्यू म्हणलें ताणें ताज्या उपरांत त्या तरणाट्याक म्हळें खंय तूं सांजेर ये हांव देवाचें उतर दितां आनी तुका सर्गींची वाट दाखयता म्हणून ते जाल्यार तरणाट्यान म्हळें खंय जायत जायत नाका नाका म्हाका कांय गरज ना सर्गींची वाट तुजी तूं तुका दाक्तराची वाट दाखयला न्ही तूं वच म्हणलें खंय ताणें ते जाल्यार कित्याक तुका सर्गींची वाट दाखोवची नाका गी तुका सर्गार वचूंक नाका गी म्हणटना त्या तरणाट्यान दिल्ली जाप तो बिल्लीग्राम म्हणटा तुका सैबा ह्या संवसारांत डॉक्टरा लागीं वयची वाटच सारकी खबर ना डॉक्टराचें शॉप खंय आसा म्हण तुका खबर ना तूं म्हज्या लागीं विचारताय आनी तूं म्हाका सर्गींची वाट दाखयताय गी म्हणून त्या दाडा बिल्लीग्रामाकय समजालें मोगाळा बाबडीनो कोणी देवाचो सेवक सर्गींची वाट दाखयना कोणी देवाचो सेवक तुका आनी म्हाका सर्गींच्या वाटेर तयार करना सर्गींच्या वाटेर तयार करतलो स्वामी जेजू क्रिस्त मात्र तुका आनी म्हाका बापा सरशीन व्हरतलो आनी ती वाट तयार करतलो तुजे आनी म्हज्या आत्म्या व्हरून बापाच्या अधीन दितलो एकलो मात्र सेवक खरो सेवक विश्वासी सेवक तो जावन आसा स्वामी जेजू क्रिस्त मोगाळ भावा भयण्यानो आनी कोणीय ना मातेवाचो वांजेला वसर 5, 6, 7 तुमी वाचला वय मू आयकला वय मू जेजू क्रिस्तान कितें प्रीच केल्लें दोंगरा वयलो प्रसंग ताणें प्रीच केल्लो कितें जाणात गी कितें तो जियेला तें मात्र ताणें प्रीच केलां कितें तो जियेला 30 वर्सां कितें तो जियेल्लो ताणें ते 3 अवस्वर प्रीच केल्ले मोगाळ भावा भयण्यानो ताणें ग्रेस्तानो तुमी भागी म्हणलें गी ना दुर्बळ्यानो तुमी भागी तुमचें देवाचें राज दया दाखयतलो न्हू तुमी भागी देवाची खुशी करतलो तुमी भागी नितीन जियेतलो न्हू तुमी भागी देवाच्या राजा खातीर तुमी कश्ट वावंट काडटलो न्हू तुमी भागी तुमकां दगदणी दितेल्यांचेर मागतले न्हू तुमी भागी दुस्मनाचो मोग करतले न्हू तुमी भागी कितें तो जियेल्लो तें मात्र ताणें प्रीच केल्लें मोगाळ भावा भयण्यानो आज ओ स्वामी जेजू क्रिस्त तुका आनी म्हाका तयार करता सर्गींच्या वाटेक आनी त्या स्वाम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आज आमी आयकलां संवसाराक भिरांत लज तुका आनी म्हाका भिरांत न्हय धैर्यान उबे रावा तुमचे तकल्यो कितें करा त्या वेळार मोबायलां पळोवंक जायना पुरसत ना आनी दिल्यारय नाकात तुमचे तकल्यो वयर उबा राहा कित्याक तुमची सडवण लागीं पावला आमी मागीर रेतेऱ्यो मागीर मिसां नात मागीर जमत ना सगळें काबार जालें थंय वरेक मात्र तुका आनी म्हाका कश्ट मागीर कश्ट कांय नात मागीर कश्ट नात देखून मोगाळ भावा भयण्यानो हो पवित्र बायबल तुज्या आनी म्हज्या हातांत दिला वय मू कित्याक आमी तो वाचिजी कित्याक आमी देवाचें तर वाचिजी कित्याक आमी तो आयकाजी आत्तां भयणीन साक्ष दितना सांगलें न्ही गी 1:45 वरां राती सुरू केल्लो खंय 5 पर्यंत वाचलो म्हणून आयको ना तुमी कित्याक तिणें वाचिजी पळया ह्या बायबलांत अश्यो संगती केदाळाच्यो वय मू थोड्यो 2000 वर्सां पयल्यो थोड्यो 4000 वर्सां पयल्यो थोड्यो संगती 6000 वर्सां पयल्याच्यो आमकां कित्याक गरजेच्यो त्यो त्या वेळार टॅक्नॉलॉजी ना त्या वेळार सायन्स ना त्या वेळार सोशल मिडिया ना कांय ना तितल्या वर्सां पयल्यांची गजाल आमकां कित्याक जायजी की नाका मोगाळ भावा भयणीनो ह्या खोट्या संवसारांत रावन चुकोवन आमचे आत्म्या बापाच्या अधीन कशें वेतात गी म्हणची वाट कोण दाखयता तोच पवित्र बायबल दाखयता वडोली फादर जेरीन सांगलें क्रिस्त म्हणलेलें तारूय आसा आनी संवसार म्हणलो तारूय आसा संवसार म्हणलेल्या तारवांत तूं आनी हांव बुडोवन गेल्यार आमचो नाश जातलो क्रिस्त म्हणलेल्या तारवांत न्हय बरी आमी भितर इगल्यार आमचे आत्मे सुरक्षीत आसतले मोगाळ भावा भयण्यानो देखून हो पवित्र बायबल तुमी सुरवेर वाचल्यार सुरवेच्या पयल्या बुकारच दुस्मान जिखला आनी मनीस सकला पडला वय मू वय की न्हय पयल्या बुकांत कोण जिखला
दुस्मान जिखला आनी मनीस सकला पडला. तेच बायबलांत निमाण्या बुकांत तुमी वाचल्यार शेळी जिखल्या आनी दुस्मान सकला पडला. कोण जिखला? शेळी जिखल्या. सर्व राय जनांगां ताका सरपडोवन आसात. ती शेळी जिखल्या. आनी कालच्या दिसा आमी आयकलां देवदूत सावयो आनी सांकळ घेवन ताका विचार करूंक तयार जाला म्हणून. वय मू कितले आमी भावार्थांत चड जियेता पळया, देवाक लागीं सरता पळया, तितलोच वेग्गी वेळ येतलो ताका विचार करचो. वडले भावान सांगले न्ही की तुमी बिलिवर, तुमी न्यू लायफाचे, तुमी भावार्थी, तुमी क्रिस्ताचे सांगू ना गी पुरा तुमी वय वय म्हणले मू म्हणले की म्हणून सांगले की सांगू ना. देखून आज मोगाळ भावा भयण्यानो, देव तुजे येता म्हजे येता कितें आशा येता त्या सडवणेंत आमी आसा गी, त्या सडवणेंत आमी पात्र घेतला गी. ती सडवण तुका आनी म्हाका लागीं आसा गी. आसा जाल्यार आमी भिवची गरज. ओडोली फादर जेरीन सांगलें ताणी ह्या सडवणेंत तूं आसाय, क्रिस्ताच्या तारवान तूं आसाय, सुरक्षीत आसाय, आमी भिवची गरज. किर्तनाचो बूक वर 14 दुसरी वेळ आमी आयकुया. Psalm 14:2. देवाचें उतर तुका आनी म्हाका कितें उलो दिता पळया. ह्या सडवणेक लागीं सरूंक कितें उलो दिवन आसा आमी आयकुया. Psalm 14:2 आस. सर्गिंतावन सरेस्पर मनशांचेर नदर मारता. सर्गिंतावन सर पदवेदार देव मनशांचेर नदर मारीत आसा. देवाक सोदतलो एकलो तरी शाणो आसात गाय म्हूण पळयता. कोणाक सोदतलो आसा की पळयता. आनी देवाक सोदतलो कोण खंय? देव सारकी. ओडोली फादर जेरीन तांच्या शिकवणेंत आमकां सांगलें आमाल पिवणे पार्टे सोदून वेतलो शाणो, सोरो सोदून वेतलो शाणो न्हय. पळया पार्टे गम्मत्यो पेस्तां सोदून वेतले जायते आसात गिनात आसात. पळया कुटुंबांत एक काजार आसा जाल्यार बंबय तावन येतात, दुबय तावन येतात, अमेरिका तावन येतात. येतात येनात. पूण थोडीं रेतेरी खातीर बंबय तावन येतात, दुबय तावन येतात, अमेरिका तावन हांगा रेतेरी खातीर आयल्यांत, रावल्यांत, वस्ते रितीर करून गेल्यांत वचनात. आज तुजी आनी म्हजी ही साल आसा पळय, साल आमी कोणाक सोदता म्हण दाखयता. आमची सालच दाखयता. देखून ओडोली फादर जेरीनी सांगलां आमी वाचपांत ती आयकलें देवाक मानवची साल. कोणाक मानवची साल? तुमी कोणाक सोदून आयल्यात? पळया आमी केदाळा देवाक सोदचें. पेस्तां, फंक्शनां, कार्यां काबार जाली, सोयरीं पोरां गेली, इल्लो टायम मेळ्ळो, चल वचोन आज पेज जेवया. सुमार पावटी जालें, मासां जालीं, आतां कितें कोलेस्ट्रॉल चड जाता, मदें मदें एक एक पेज जेवया म्हणून आमी मोगाळ भावा भयणीनो जायतीं आसा आमी देवाक सोदून येतेलीं. पुरा काबार जालें संवसाराचें काम. आतां इल्लो वेळ आसा, आज फ्री आसा, आज खंय वचोंक ना, चल आमी देवाक सोदून या मुलकी रेतेरेक या. असलो लोक तुमचे मदें जायते आसोंक पुरो. पळया संवसारांत देवाची सुवार्ता प्रगट करतले ब्रदरांक कांय उणें आसा गी? जायते आसात. प्रिचरांक पास्टरांक कांय उणें आसा गी? मीत मेर नातलेले आसात. ह्या जागांचे कांय उणें आसा गी? सगळ्या संवसारांत बरोवन गेल्यात. प्रवाद करतले, देवचाराक दावंडयतले, सैतानाक परमयतले कांय उणें आसात गी? जायते आसात. हे कोण्णी देवाक नाकात. हे कोण्णी देवाक नाकात. सरेस्परांका सोदून ना. म्हाका सोदतलो कोणी आसा गी? कलत्या काळजान, दीन मोनान. आतां सरेस्पराक सोदचें म्हळ्यार कितें? आयच्या वाचपांत आमी आयकलां देवाक मानवची साल. ह्या संवसारा प्रमाणे, ह्या रक्ता मासा प्रमाणे आमी जिये नासतना ताका मानवची सालच मोगाळ भावा भयणीनो ताका आमी सोदचें. ताका सोदचें म्हळ्यार आमी सतान जियोवचें, सताक आमी साक्ष जावचें. तुमी जाणात न्ही गी स्नान जाता जुवां विशयान तुमी आयकलां वय मू वय गी न्हय. सतान जियेतलो की पटकेरपणान जियेतलो? असो जाल्यार सतान जियेतलो की ताका धरण बंदेंत घालो वय मू. बंदेंत घालें कारण कितें? जुवांक कित्या खातीर बंदेंत घाल्लो? त्या काळाचो रायाक वर एक भियोंक ना. सत आसलें सांगलें तुवें तुज्या भावाच्या बायलेक दवर घेवचें सारखें न्हय. पळया रायाक वर एक देवाचें उतर दिवंक, हे संदेश दिवंक, रायाक वर एक देवाची वळख दिवंक तो भियोंक ना मोगाळ भावा भयण्यानो. हें जावन आसा सरेस्पराक सोदचें, सताक साक्ष दिवची, ताका मानवचें साल आमी जिवची.
दावीद राया विशयान तुमी आयकलां मू दावीद रायाक तो टिनेजर आसतनाचो सरस्परा देवान ताका अभिषेक केल्लो की ना राय म्हणून ताका अभिषेक केल्लो पूण 30 वर्सांच्या प्रायर तो राय जालो कितल्या वर्सांच्या प्रायर सगळ्या इस्रायलाचो राय जालो की खाली जुदाच्या एक कुळयेचो राय जाल्लो 30 वर्सांच्या प्रायर सगळ्या इस्रायलाचो राय तो जावना खाली एका कुळयेक तो राय जालो जुदाच्या कुळयेक मात्र राय जाल्लो पळयात उपरांत देवान ताका परीक्षा केली राय जाल्या उपरांत वो म्हाका सोदता गी ह्या संवसाराक सोदता गी म्हणून जुदाच्या कुळयेक ताका रायपण दिल्यार उपरांत ताणें कोणाक सोदलो सोरेस्पराकच सोदलो ताजी पाटलाव करून गेलो ताका मानवता तें केलें आनी त्या दाडा ताचो अभिषेक कितें जालो दावीद रायाचो सोडलो पयलें समेल प्रवादीन अभिषेक करतना कितलो पवित्र आत्मा आसलो ताज्या प्रस दोडतो जालो अभिषेक दोडतो जालो 30 आनी 6 वर्सांच्या प्रायर सगळ्या 12 कुळयांक सगळ्या इस्रायलाक तो राय जालो मोगाळ भावा भयण्यानो देव तुका आनी म्हाका इल्लोसो अभिषेक दिता पूण जेन्ना तूं ताका सोदताय ताज्या वाटेर चलताय ताका मानवचें करताय दिसान दीस तुजो अभिषेक तो सडयते वेता तुज्या आत्म्याची सकत तो सडयते वेता तुज्या देण्याची सकत तो चडयते वेता तुज्या जणवायची सकत तो चडयते वेता आनी सरेस्पराक सोदचें म्हणल्यार ताका मानवचें मोगाळ भावा भयण्यानो ताका मानवची साल सरेस्पराक सोदचें म्हणल्यार वेळ आसतना ताका महिमा दिवची न्ही सदांकाल हर एक घडी ताज्या महिमेंत जियोवचें सदांकाल हर एक घडी ताज्या महिमेंत जियोवचें आयजाया 42:8 ऐका इसाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 40 आनी 2 8वी ओळ ऐका हांव सरेस्पर हेंच म्हजें नांव म्हजी महिमा हांव दुसऱ्या कोणाकच मेळोवंक दिना म्हजी महिमा हांव दुसऱ्या कोणाकच कोण म्हणटा आयच्या वाचमादी आमी आयकलां न्ही की सरेस्परच नीत मोगाळ भावा भयण्यानो आनी ओ सरेस्पर म्हणटा नितीचो सरेस्पर म्हणटा म्हजी महिमा हांव कोणाकच दुसऱ्यांक आनी कोणी बलात्कारान ताची महिमा आपणयता जाल्यार ताका सरेस्पर सोडता गी मागीर ना तुमी जाणात न्ही की देवसार एकलो देवसार जाला वय मू कोण तो देवसार जाल्लो लुसिफेर म्हणलो सोबीत सुंदर आंज कितें जाल्लो देवसार जालो वय मू तो कित्याक देवसार जालो सरेस्पराची महिमा म्हाका जाय म्हणून बलात्कारान तो घेवंक गेलो आनी जेन्ना बलात्कारान सरेस्पराची महिमा म्हाका जाय म्हणून तो घेवंक गेलो तो देवदूत कितें जाला आज देवसार जाला सैतान जाला कोणेय ती महिमा आपणावंक जायना आपणावंक गेलो जाल्यार मोगाळ भावा भयणीनो ताका देव सोडिना देखून आमी देवसारा भिवची गरज ना देवाक मात्र आमी भियेचे कित्याक म्हळ्यार देवसार देव न्हय तो एक देवदूत मात्र कोण तो एक देवदूत मात्र सगळ्या कडेन तो एका वेळार आसूंक शकना एका जाग्यार मात्र तो आसूंक शकता देव मात्र सर पदवेदार सर्व वेळार सर्व घडीत आनी हाजार आसता देवसार सर्व वेळार सर्व घडीत आनी ताका हाजार जावंक जायना पाद्र्याबान सांगला न्ही की बरयला न्ही की खंतर आत्ता आंगा आत्ता थंय मायाग जाता ताळण्यो हाडून आशा उपजून तो आत्ता हांगा आत्ता थंय देव सर्व वेळार सर्व जाग्यार हर एका वेळार तुका आनी म्हाका कितें आसा मेळटा उपलब्ध आसा आनी मुखार कितें म्हणटा म्हजी स्तुती मुर्तींक फावो जावंक दिना आतां मुर्त्यो म्हळ्यार काय आमच्या प्रधानमंत्रीन उबारला त्यो मुर्त्यो गी न्हय देवा प्रास चड मोगाचें दुसरें कितेंय आसा जाल्यार तें मुर्ती जावन आसा देवा प्रास चड मोगाचें आज आमी आयकलां फंक्शनां गम्मत्यो पेस्तां परबो हें सगळें संवसारीक कार्य देवा प्रास चड तुका आनी म्हाका मोगाचें जाता जाल्यार ती एक मुर्तीच मोगाळ भावा भयण्यानो तुजी बायल तुजो घोव तुजी भुरगीं तुजें कुटुंब तुजें बिजनेस तुका चड देवा प्रास चड मोगाचें जाता ती एक मुर्ती तुजे मुखार देखून देव म्हणटा म्हजी महिमा हांव मुर्तींक भाव जावंक दिना आमी थोड्यांनी चिंतून पळयची वेळ आसतना चल रेतेरिक्या वेळ आसल्यार चड इल्ली महिमा दिवया वेळ आसल्यार चड आमी इल्ले देवाचें उतर आयकवया अशें जाल्यार तुका आनी म्हाका सारकें कळीत जायचें मुर्तींक हांव म्हजी महिमा दिना म्हणटा आमी देवाक मानवची साल जियेतना मात्र ताका महिमा जाता कोणाक महिमा जाता जेजू क्रिस्ताची जिणी कशी आसली ती जिणी पळोवन देवान कितें म्हटलें ओ म्हजो मोगाचो पोत तो म्हाका
भोव चड ताजी जिणी पळोवन सांगलें. जेजू क्रिस्त कसो बापाक खाल जावन खालतो जावन ताका मानवाची साल जियेलो ती जिणी पळोवन बापान सांगलें, ओ म्हजो मोगाचो पूत, तो म्हाका मानवाला. ताणें महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा म्हणून जेजून ताज्या जिणयेंत दिसपडट्या जिणयेंत ताणें महिमा दिली. काली फादर जेरीन सांगलें, आजी ताणें तो उगडास काडलो. दिसभर जेजू सुवार्ता प्रगट करतलो वय मो, आनी रातभर बापा लागीं पळया न्ही ताजी जिणी पळया कशी देख दिला पळया तुका आनी म्हाका. रातभर बापा लागीं मागतलो आनी सकाळीं सुवार्ता प्रगट करूंक वेताना 4 वरां पयलेंच लोकांचो जमो लोकांचो खेट ताज्या पांयां तळा आसतलो. अशें ताणें बापाक महिमा दिली. 1 Thessalonica chapter 2 verse 4 and 5 वाच. तेसालोनिकाकारांक बरयलें पयलें पत्र वस्वर 2, 4 आनी 5 वाच. देवान आमकां वरोन जातस आपली सुवार्ता आमचे अधीन करच्याक आमकां पातयेणेचे मणयारी म्हूण लेखल्यात. देव कोणायकी धर्माक कांय दिना दिता गे. म्हाका आतां ही सुवार्ता प्रगट करचें देणें मेळ्ळां जाल्यार पयलें देवानी म्हजी वरवणी केला, म्हजी परीक्षा केला. त्या परीक्षांत हांव पास जालां देखून हांव हांगा वरेक पावलां. परीक्षा करनासतना कोणाकी धर्मांक कांय मेळना. हे म्हजे भाव आसा तो हांव आसा, आमकां परीक्षा करनच वरोवन पळोवनूच सांगा वरेक ताणें हाडलां. कितें ना कितें तर आमी ताका योग्य विश्वासी म्हूण ताणें सोदून काडलां. ओडोली फादर जेरीन सांगलें, पावलू बरें क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी रावल्ल्या वरवीं विश्वासी रावल्ल्या वरवीं आज देवान हें काम आमच्या अधीन केलें म्हूण. आयकलें गी? कोणायकी धर्माक ना. काली फादर जेरीन सांगलां, तूं पास या फेल वय मू. पास जाल्यार प्रमोशन, फेल जाल्यार पिरामोशन. बरो उगडास दवरला. देव एक परीक्षा हाडटा, त्या परीक्षेंत पास जाल्यार तुका कितें आसा? प्रमोशन. देव मुखार व्हरता, देव आमकां फाटीं हाडिना. आनी मुखार पातयेणेचे मणयारी म्हूण लेखल्यात देखून आमी उलयता. मनशांक मानवंक न्हय, बगार आमची अंतस्करणां पारखी तेल्या देवाक आमी मानवंक सोदता. कोणाक मानवंक सोदता आमी? आमी मनशांक मानवंक सोदिना, आमी देवाक मानवंक सोदता. मोगाळ बाबडीनो, सकाळीं ब्रदर विजयान आमकां ते उतरां खाण दिली वय मू. कोणाचे चुकी आसल्यार आमी दाखोवन दितांक दिना. तुमी आयकला मू? दाखोवन दिल्या उपरांत ती चूक स्विकार करन आपली जिणी बदलिना तो मनीस वांकड्या काळजाचो म्हणून. खंयच्या काळजाचो? एक दीस शांतीन म्हाका विचारलें, न्ही वांकड्या काळजाची आसता ती? हांवें सांगलें तूं जेयलें चॅक कर म्हणलें. ब्रदरान बरो अर्थ सांगलो. वांकड्या काळजाचो म्हळ्यार देवान सांगल्या प्रमाणे जियेना, ताज्या वाटेन जियेता तो, ताज्या मर्जेन जियेता तो वांकड्या काळजाचो. आनी उपरांत आमकां तें उतार खाण दिलें. परत्यान परत्यान दाखोवन दिता देव तुजें जिवीत कशें गे म्हण. तुवें तें मानून घेना जाल्यार तसलो मनीस अचानक कितें जातलो? मोडोन पडतलो म्हणून. मोगाळ बाबडीनो, आज तुमी आनी आमी मोडोन पडोन वचो म्हणून देव कितें कुशी व्हरता, कितें परत परत दाखयता आसा, कळीत आसा. पाद्रेबान काल कितले धकले दिल्यात वय मू. आयकोनात गी तुमी? कितल्या जाणांची जिणी तरणाटपणारच मोडोन पडली वय मू. कितले दाखले दिले. ते क्रिस्टी म्हणलेलें भुरगें, ग्लोरिया म्हणलेलें भुरगें, ती पुना न्ही खंय मैसूर तावन आयली 3 भुरगीं स्विमींग पुलांत ती, आनी बेल्टांगडी पयर ते एक तरणाटे, आनी पोर चेन्नयांत 5 जाणां स्त्रियो बसून आसलें कार रोडार मार. ती 5 जाणां अशें कितलीं जाणां मोगाळ भावा भयण्यानो. आज आमकां तशें कांय घडिता घडिनासतना देव आणकी पळया हें राज ताजें राज दिवंक आमकां तयार करते आसा. देखून देवाक मानवच्या बरी आमी उलयता. खंयच्याय वेळार आमी तोंडा पुरतें उलयल्लें ना. खंयच्याय वेळार आमी तोंडा पुरतें उलयल्लें. हांगा स्वता उगडापी करतना लोक तकलीफांदा घालून बसता. कितें करता? हांगा सतां उगडापी करतना लोक तकलीफांदा घालून बसता आनी थंय संवसाराच्यो संगत्यो सांगतना ह्या जाकान बरे करून ताळयो पेटयतात. आज आमी अशें तोंडा पुरतें उलयना, तुमकां दादोशी करूंक उलयना. उलयता गे आमी. यब्बा म्हाका थोड्यान सांगलेलें आसा हांगा देवाचे जर प्रगट जावनच्या विशयांत न्ही पाद्रेबान इतल्या लोकां म्हाका सांगचें गी. फोन करीन लो म्हाका एकल्याक सांगत आसलें न्ही घरांत मरण जालां. मरण जाल्ल्या कितें बुजावण दिवची सोड परत्यान ताज्या वयर मीठ घालचें गी. हांगा देवाचें उतार म्हणटा वास 5वी ओळ वास कितें म्हणटा देवाचें उतार?
खंयच्याय वेळार खंयच्याय वेळा आमी तोंडा पुरतें उलयल्लें तोंडा ना परते आमी उलयल्ले ना वा वा ग्रेस जावचे उपाय ग्रेस्त जावचे उपाय आमी सोदुल्लेय ना उडोली फादर जेरीन सांगलें सगळ्या बायबलांत जेजू क्रिस्ताक मेळोंक आयले सगळे मनीस कुशेन पाटी गेले पूण एकलो निराशी जावन गेलो म्हणलें कोण तो ग्रेस्त तरणाटो मात्र निराशी जालो कित्याक म्हळ्यार ताजी दिश्ट क्रिस्ताचेर न्ही कोणाचेर आसली ग्रेस्तक्याचेर आसली देखून मोगाळ बाबडीन उडोली तुमकां सांगला फादर जेरीन परत्या सांगता हांगा ओट्ट करून पुंजोवन आमी कांय करूंक जायना दिवडान कात सोडल्या बरी हांगा तोंडा पुरते आमी उलयना म्हाका कळीत आसा पयलें हांव बरें जोक दितलो न्ही जोक सांगून हांव शिकोवन दितलो वय मू आतां म्हाकाय कळीत जाला चड वेळ ना आतां जोक सांगूंक आतां चड वेळ ना देखून कितें आसा तें सिदा दाखय सिदा सांग सारकें समजय दुखल्यार दुखोवन दी एटलिस्ट हेम कोण म्हणी चुकतेलें म्हज्या रागार जाल्यार म्हज्या रागार जाल्यार ना हेम कोण कितें जातलें सिदा दाखयल्ल्या वरवीं सारकें सांगल्या वरवीं कितल्या जाणांनी फादर जेरीविशान म्हज्या लागीं सांगलें आसा तें कितें संवसारांत ना गी मनशां दुखता दुखोवन दी आमी ह्या आशेन गी ह्या ताका दुखता गी हाका दुखता गी ह्या ग्रेस्तक्याच्या लाभान गी हांगा उलयना तशें उलयल्लें जाल्यार त्या ह्या जागा बरी आमी म्हणी उलयल्लें जाल्यार हांगा बसूंक जागो भोंवतो ना आज चुकी दाखोवन दिनासतना संवसारी उलोवणें उलयलें जाल्यार तुमी ताळयो आनी विजील मान बसता आसले तांकां टुयींग टुयींग करून घेवन पूण तशी न्ही सुवार्ता तशी ना देवाचे उदार तशें ना येवचो आसा आनी जडतेक तो येवचो आसा कित्या खातीर येवचो आसा तुज्यान म्हणजे कूड तयार करूंक तो येना जडते खातीर तो येवचो आसा म्हणटा देवाचें उतर केंस उगोवंक वेळ ना आनी ब्लावज शिवोवंक वेळ ना तो वेळ दिवचो ना केदळा म्हण सांगलां गे जानेवारीच्या 1 तारखेर येता नवे वस्तूर शिवोवन तयार जावया म्हण करीत आसाय कांय ना वस्तूर थंयच उरतले कितल्या फाटी सांगलां तें गो बायलां सांगात आनी तेले एकल्याक उकलून व्हरतले म्हणून दोगां सांगात आसतले एकल्याक व्हरतले पाटी पळयतना वो ना खंय गेलो असली परिस्थिती असले कश्टांचे दीस मोगाळ भावा भयण्यानो पंच वेळ परतान वास बाबा खंयच्याय वेळार आमी तोंडा पुरतें उलयल्लें ना खंयच्याय वेळार आमी तोंडा पुरतें उलयल्लें ना वा ग्रेस जावचे उपाय या ग्रेस जावचे उपाय आमी सोदिल्लेय ना म्हूण तुमी जाणात तुमी जाणात आयकाल्ले तुमी जाणात आतांय म्हाका कितलीं जाणां गाळी हेटून आसात गी पाद्र्याप तो पाद्र्याप ताणी म्हणे सांगले हे ब्रदर पिवन वाटेर पडटले हेय सांगतात हे आतां आमकां सांगच्या परिस्थितीर पावल्यात म्हण म्हाका सांगच्या परिस्थितीर हांगा उबो केला मोगाळ भावा भयण्यानो म्हाका सांगूंकूच सांगा उबो केला नाजाल्यार तुमच्या बरी पिवन हांवें वाटेर पडता आसलो पेद्रूचें पयलें पत्र वचोन 1 आवाजवर 4 7 वेळ कितें म्हणटा आमी आयकुया 1 Peter chapter 4 verse 7 आमी आयकुया सर्व वस्तूंचो शेवट लागीं पावला सर्व वस्तूंचो शेवट लागीं पावला देखून गडबड नाकात शांत रावूंक प्रयत्न करा कशें रावंक प्रयत्न करीची शांत रावूंक प्रयत्न करा तवळ मागणें करूंक तुमकां साध्य जातलें उडोली पाद्र्याबान सांगलें प्रार्थिया थोडी चिंतात प्रार्थिया म्हणटना कितें म्हणटात परतिया न्ही प्रार्थिया परत प्रार्थया म्हाकाय सारको अर्थ कळीत नातलो या जाक म्हणटा प्रार्थोया कितें घेवन म्हाका हें कळीत नातलें आज कळ्ळें म्हाका परतुचें परत बंद करचें न्ही आयच्या वाचपांत आमी आयकलां ह्या सर्व गणितांतलें चुकच्या खातीर तुमी कितें करीचे मागणें करीचे मोगाळ भावा भयण्यानो इल्लो त्याग करा पेस्तां परबो दबाजी किल्लें त्याग करून तो वेळ कितें करा मागणें करा कितली बरी वाट दाखयता पळय देवाची उदार तुका आनी म्हाका तुमी जाणात बायबलांत एक बरें घडीत आसा जाकोब आनी एसाव भाव वय मू या जाकोबान कितें केलें कन्निंग करन चिटींग करन ताजें ब्लेसिंग कितें केलें एसावाचें ब्लेसिंग आपणायलें न्ही ते कळ्ळें आवय सांगाता मेळोवन ताज्या आवयन सांगाता मेळोवन बापायक लोवें चुकलें ताज्या बापायच्या लोवेंक आसल्या बरी आंगलें घालना ताका दोगलो घालना केलें एसाव सोडता गी उपरांत पळया एसाव एक दीस
400 लोकांक घेऊन जाकोबाक मारूंक येता. कितल्या लोकांक? 400 लोकांक सांगाता घेऊन 400 मनशांक सांगाता घेऊन जाकोबाक तो द्वेष दवरून मारूंक येताना जाकोबाक खबर मेळटा. खबर मेळलीच अळे येसाव 400 लोकांक घेऊन येता म्हणून खबर मेळलीच जाकोब कितें करता जाणात गी? आपल्या दोगा बायलांक आनी 12 भुरग्यांक न्हंयच्या पलतोडी सोडता. तांकां सोडन तो इशीन येता. न्हंयच्या आलतडी येवन सगळी रात मागण्यार काडता. कितें काडता? आता येसाव 400 जाण घेऊन येता म्हणून वो दडबड जावन आपूण एक 800 जाणांक तयार करता म्हणून तो रावना. सगळी रात मागणे केले मात्र न्ही देवदूताली आत्मीक रितीन तो झुजलो. मोगळ भाऊ न कुडीच्या रितीन तो झुजना. मागण्यात आसलो, दर्शनात आसलो, आत्मीक रितीन तो देवता लागीं झुजता निमाणे कितें जाता? ताच्या पेंगटाची खीळ मोडता. मोडल्यारी सोडता गी. थोडी आमकां एक आमी इल्लीशी शेळ गी, ताप गी, कोंकली गी, या डार्क बार्क जालें गी आमी सोडलें मागणें. या कोणेंय सांगलें कित्याक वेताय थंय कोणी वचना न्ही. सोडलें आमी. हांगा पळय जाकोब पेंगटाची कीळ मोडल्या रे मागणें करचें सोडिना. निमाणें त्या मागण्याचें पोळ आसा गी ना. फाल्यां जाता जाताना देवदूत ते आशिर्वाद दिता गी दिना. या फुडें तूं जाकोब न्ही, या फुडें तूं चिटर न्ही, या फुडें तूं आशिर्वाद, तूं इस्रायल म्हणून. पळया आमी कितें डिजायर करता पळया, आशा करता पळया, तें आमकां मेळना. बट कितें आमी फायट करता पळया तें आमकां मेळटा. समजता मग? कितें आमी आशा येता तें आमकां मेळना. कितें आमी फायट करता पळया तें आमकां मेळटा. पळया थोड्या कंपनीचे बॉस असतात, बॉस. पूण ताज्या लागीं काम करतले बॉसा परस चड शिकप आसलेले आसात. बॉसा परस चड डिग्री आसलेले आसात. पूण बॉसाक तितली डिग्री ना, शिकपी ना. कित्याक मरे? बॉसाने डिग्रे वरवीं, शिकपा वरवीं न्ही, ताज्या फायटा वरवीं ती कंपनी दवरला. कशी दवरला? आतां दाखलो म्हजो दिता. म्हजें की चड शिकले, डिग्री केले, इंग्लीश उलोवंक येतले, तुमी हांगा नात गी आसात. पूण फायट करना हांव म्हज्या ह्या जाग्यार पावला. ही म्हणजे आशा न्ही, हे म्हणजे डिजायर न्ही, हे म्हणजे फायट करना हांगा पावला. म्हणजे कुडीक फायट, वडण्याक फायट, संवसाराक फायट, देवसाराक फायट, काळोखाक फायट करना ह्या जाग्यार उबो आसा. आनी हांगातून म्हाका कोणी हालोवंक जावचें ना. केदोळ पर्यंत हांव फायटांत आसा तेदोळ पर्यंत. ह्या झुजांत हांव रावतां, कोणेय म्हाका हालोवंक जावचें ना. मोकळ भावा भयण्यानो, आशा दवरनाका. त्या आशे बदलाक मागणें करा, फायट करा, आत्मीक झुजांत देवा. कितें तुमी चिंतात पळय देव तें जायशें करतलो, तें मेळटलें. आज तुमी जायतीं पळया मागण्याक येतात, रेतेरेक येतात, पिडा वचना, दुबळीकाय वचना, कश्ट वचनात. कित्याक? चिंतून पळया. पळया थोडी मागण्याक येतात. आतां पळया कित्याक थोड्यांक देवाचें उतर आयकूंक जायना गे म्हणल्या खातीर हांव सांगता. हांगा एक येतात, आयिल्ल्या उपरांत ती तांकां आयकूंक जायना, मन ना. कित्याक गे म्हणल्यार तांकां पयशे जायचे. पयशां खातीर ती हांगा आयल्यांत. कुटुंबांत कितें आसा, रीण आसा, दुबळेकाय आसा, पयशां खातीर हांगा आयल्यांत. आतां हांव कितें म्हणटा? आत्मीक रितीन जियेया म्हणटा. तो कित्याक आयला? आतां हांव पयशा विशयांत उलयच ना. देखून ताज्या कानान तें कांयच वचना. निमाणें हांव उलयता सांगा तो अशें करता. कित्याक म्हजें उलोवणें दुसरें, ताजी आशा दुसरी. जेन्ना हांव कितें उलयतां तेंच तुका जाय जाल्यार मात्र तुजी तकली उबी रावता वय मू. हांव कितें उलयतां तें तुका नाका जाल्यार तुजी तकली पोंदाव येता. आतां तुका जोक सांगतना कशी तकली जाता? कित्याक तुका जाय तें आयकूंक. ओडोल पळया पाद्र्याबाच्या व्हिडिओचें सांगतना कशें आयकलें तुमी? तें जाय तुमकां आयकूंक. कितें आमकां आयकूंक जाय पळया. आशा आसलें आयकतना मात्र आमी नीट जाता. पूण आत्म्या विशयांत उलयता आमकां नाका जिवंक. देखून आमची तकली पोंदाव येता. परत ऐका तें उतर. सर वस्तूंचो शेवट लागीं पावला. कितें जाला? येयल्ले उगडास दवरा. शेवट लागीं पावला. देखून गडबड नाकात. आमी कितें करूंक नजो? आमी गडबडचे न्हय. मुखार शांत रावोंक प्रयत्न करा. तवळ मागणें करूंक तुमकां साध्य जातलें. कित्याक आमी ह्या संवसारा सांगाता मेळ्ळ्यार आमकां मागणें करूंक खंडीत जायना. जेजू क्रिस्तान तुका न्ही म्हाका सुवार्ता दिला वय मो. कसली सुवार्ता दिला? शांतीची सुवार्ता दिला की गडबडाची सुवार्ता दिला?
हांव सांगना जेजू क्रिस्तान कसली सुवार्थ आमकां दिला हाडून येयला पळया. एपेसकारांक बरयलें पत्र वस्तर 2:17 आनी 18 वाच. एपेजियांचे 2:17 आनी 18 वाच. कसली सुवार्थ तो घेवन आयला. अशें क्रिस्तान येवन सगळ्यांक शांतीची सुवार्थ प्रगट केली. कसली प्रगट केला. शांतीची सुवार्थ तो घेवन आयला. देवातान पयस आसलेल्या पळया देवातान पयस आसलेल्या हेर जातीच्या तुमकां आनी ताका लागीं म्हण आसलेल्या आमकां क्रिस्ता मार्फत आमी तुमी एक पवित्र आत्म्या वरवीं बापा समोर वेची योग्यता जोडून घेतल्या. पळया न्ही आयच्या वाचपांत आमी आयकलें नितळ आनी निर्मळ आमकां तो तयार करता. कोणाक मेळोंक. बापाक मेळोंक. मोगाळ भावा भयण्यानो ही सुवार्थ तो आज तुका आनी म्हाका घेवन आयला. शांतीची सुवार्थ घेवन आयला. समाधानाची सुवार्थ घेवन आयला. ह्या संवसारांत शांती आसा गी. जेजून म्हणलें न्ही की समाधान हांव तुमचे इथे दवरून येता. म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता. संवसार तुमकां आसलें समाधान दिवंक. तुम्ही खंय उडोली पात्र्या तो उल्लेख केलो न्ही गे. आमी एका फंक्शनाक वेता वय मो काजाराक वेता वय मो वेतना बरें कर बाय सर ना बरें कर न्ही गे वेता फाटी येता ना. काल हांवें एक व्हिडियो पळयलो. तो UP बिहारांत केदाळारी ते तशेंच एका काजारा मटवाक गेल्यात. ते बुफे सिस्टम आसलें दिसता. लास्ट जेवणाक मारामारी प्लेटी उडोवन चिकन उडोवन वस्तू नासतना फाटी आयल्यात. मागीर थोड्याचे वस्तू ना शर्टारी परत पिंजून गेल्यात. वेताना कशें गेल्ले. बरें कर बरें न्हेसोन वेतात. पाटी येतना आमची अवस्था कसली पळया. घाम येवन गी भिजून गी या ते मीठ सारकें ना ते आमचाण सारकी ना. मांस नार कुट्टे ताका कट्टी म्हणी घाली येताली. अशेंच न्ही गे आमी उलोवन येवचें. वेताना कितल्या समाधानान आमी वेता. देखून असली शांती समाधानाची सुवार्थ आमी 8 वरां हांगा आयकता. हळोली पाद्र्या सांगल्या फाटी वेतना तुमची मनां कशीं आसतात. ताका पळयता सोडिना म्हूण सांगून वतात गी न्ही गे. आसों दी ताका बक्षिया ताका माफ करया. आज म्हाका गूण केला फाल्यां ताका गूण जेजू. ह्या मनोभावान आमी फाटी वता वय देवाचें उतर आयकून आनी अशेंच आमी फाटी वचोंक आसा. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र वस्वर 7:30 आनी 1 आयका. 1 कोरिंथियांचे 7:31 वास. तशेंच ह्या संवसाराच्या वस्तूंचो उपयोग करतल्यांनी ह्या संवसाराच्या वस्तूंचो उपयोग करतल्यांनी तांचो उपयोग करी नाटलेले बरी जियेजय. तांचो उपयोग करी नाटलेल्या बरी जियेजय. कित्याक कित्याक ह्या संवसाराचें बायलें स्वरूप ह्या संवसाराचें बायलें स्वरूप नपैंस जावन येता. कितें जावन आसा. आज मोगाळ भावा भयणीनो म्हजें मोबायल म्हजें घर म्हजो रूख म्हजो जागो हे आमी सांगूंक फावो न्हय. जर तुका खरेंच क्रिस्ताची सुवार्थ लाभला पावला जाल्यार हे आमी सांगूंक फावो न्हय. बावार्थ कालच्या दिसा फादर जेरीन ते आमकां सांगलां. बावार्थ्यांचो मेळ कसो आसलो. खंयचीच वस्त आपणाची म्हण लेखी नासतना आसलो. खंयचीच वस्त आपणाची म्हण लेखी नासतना आसलो. सगळे वस्तू कोणाचे. सरेस्पराचे सोम्यांचे मोगाळ भावा भयण्यानो. आनी वडोली फादर जेरीन सांगलां 2 काळ आमच्या दोळ्या मुखार जाल्ले आमी आयकले वय मो. नोयेचो काळ आनी लोटाचो काळ वय मो. सोम्या जेजू क्रिस्ताचो काळ आसा गी ना. कशें नोयेच्या काळार घडलें कशें लोटाच्या काळार घडलें तशें सोमी जेजू क्रिस्त येवच्या काळारी घडटलें म्हण काल आमकां सांगलें. आज आमकां परत परत काण दिलें. आमकां खंयचेंच धर घेवन रावंक वेळ ना म्हणटा देवाचो. देवाक घट्ट धरा. सोम्याक घट्ट धरा. सकाळीं ब्रदर विजयान सांगलां देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेर विश्वास दवरा. हे 2 वस्तू घट्ट धरा. बापाक धरा पुताक धरा. पवित्र आत्मो ते आसले कडेन तुमकां व्हरून पावयतलो म्हाका व्हरून पावयतलो. ह्या दोगांक आमी घट्ट धरीचे. आनी ह्या संवसारांत कितेंय धरल्यार ते आमकां धरून घेवंक रावचें ना जावचें ना. ते आमी रावून घेवंक जावचें ना मोगाळ भावा भयण्यानो. जेजून एक कडेन सांगलें न्ही गे देवाच्या राज्यांत भितर सरीचे जाल्यार जुलूम करीचे. खंय कितें करीचे. आमचो भाव स्टॅनी केदाळारी वस्तेरे तरेन सांगता जुलूम कर तुवें भितर इकाजे म्हणून. बंबयच्या गांवांत ट्रेनीर भितर गेल्ल्या बरी म्हणटा. कोणी बंबय गेल्या ती ट्रेनीर गेल्या ती भितर पडल्या ती भायर भायर खंय पळय. भाव बरें म्हणटा थंय भितर भायर तुवें करीचें म्हण खाली गोड रावल्यार पुरो. खंय वचाचें थंय तुका व्हरून पावयतात. मागीर देव तरेले चेक करचे वाण आसा गी पर्स आसा गी
ताई आसा गी म्हणून पळया जुलूम करून आमी भितर गाची गे तुमी बार्तिलेव म्हणले कुड्ड्या भशेन तुमी आयकला वय मू तो कुड्डो जेजू चलोवन वेताना खंय आसलो रोडार आसलो वय मू जेजूक पळयत आसता तो कितें म्हणटा दोळे दिसता ती ना जाल्यार पळया जावंक परत जेजूच्या मेटांचो आवाज या जेजू कोणाला उलोवंक नासलें ताका आयकता तो आवाज आयकल्लो कितें म्हणटा दाविदाच्या पुता म्हजी शीस कितें म्हणटात ए तांडम चप म्हणटात चुप रावलो गी जुलूम म्हणल्यार ओ मोगाळ बाबा भयणीनो कोणी तुका सांगता रितीरीक वचनाका मागण्याक वचनाका तें आयका नाका म्हणलेल्या उपरांत तूं येताय आयकताय तें जोड घेताय जाल्यार ओ जुलूम करतो भितर रिकताय तुका आडयतले मस्तान आसात त्या बार्तिले मग कशें आडयले बाब मारी नाका चुप राव तो चुप रावलो जाल्यार ताचें कुड्डेपण वेता गी ताचें कश्ट वेता गी ताचें दळदीरपण वचना आज संवसारांत तुका वगे राव वचनाका कांड म्हणटले जायते आसात ह्या संवसाराक कान दिनाका थोड्यांनी बेजार करिनाकात थोड्यांची तुमची संवय आसा हेरांक पळोवची कित्याक म्हळ्यार आज सोम्यान ते उतर सांगला सोम्यांचे उतर आज तुमी आयकला मग कोणाच्या चत्राचो दोळो दवरा त्या भावाची जिणी सारकी ना त्या भयणीची जिणी सारकी ना त्या सेवकाची जिणी सारकी ना म्हणून आमी चिंची गरज आसा गी त्या धरा म्हजी जिणी बरी आसा जाल्यार तुमी पळयली म्हजी जिणी बरी आसा म्हज्या वरवीं तुमी सरकार वेतात गी हां चिंतून पळया एक दाखलो तुमकां जेजू क्रिस्ताचो दिता जेजू क्रिस्त खंयच्या गांवांत आसलो जल्मालो नजरेतांत वय मू एक दीस फिलीप नतानायल म्हणच्या एका शिसा कडल्यान जेजू चर्चेंत येता वय मू आनी जेजू लागीं दिसच्या वेळार तो नतानायल फिलीप नतानायला कितें म्हणटा मोइशेच्या धर्मशास्त्रांत बरयल्लो प्रवाद्यांनी सांगिल्लो अळे ओ जेजू क्रिस्त नजरेचो म्हणटा वय मू त्या दळा नतानायल कितें म्हणटा नजरेत थाव ना कितें बरें येत गी म्हणटा कित्याक म्हळ्यार नजरेत गांव म्हळ्यार कसो तुमी जाणात गी पत्की खोटे सुंकागार आनी वेश्यांचे शहर ते कोणाचे पत्की खोटे सुंकागार आनी वेश्यांचे शहर पुरा वेश्या नजरेतांतले नजरेत गांवचे पळया त्या नजरेतांत जीवन पत्क्यामध्ये खोट्यामध्ये सुंकागारामध्ये वेश्यामध्ये जीवन जेजू क्रिस्त पवित्र जालो की जावना आज हे धकलो घेया तूं आसले परिसर तूं आसलो लोक ह्या शिकोवणदारांक कोणायकी पळोवंक वचनाका तुवें आनी हांवें मोगाळ बाबडीनो त्या जेजू क्रिस्ता बरी हे पाड परिसरांत पाड संवसारांत जीवन बरें जावंक आसा आज आमी जायतीं जाणां तो पळय ती पळय ना गरज ना तुजेरच जत्रायचो दोळो दवर म्हजो दोळो म्हजेरच आसूं दी आज हें गरजेचें कित्याक कोणे संवसार धरला ती उरतेली गी ना उरोवंक जावचें ना संवसार इल्लें कितें जावन आसा नाश जावन आसा बैलो संवसार नाश जावन आसा ह्यो संवसार कुसोवन गेला हो संवसार कितें जाला कुसोवन गेला हें सारकें तुका आनी म्हाका जाणां जायचें आनी त्या खातीर तुवें आनी हांवें पत्कांतलो कितें जायचें हळशिकांतलो कितें जायचें मेळ्यांतलो कितें जायचें रोमाकारांक बरयलें 15:8 वळयक रोमन चॅप्टर 6:23 वाच बाबा रोमन 6:23 वाच पत्काची मजुरी मरण पत्काची मजुरी कितें आतां बऱ्याच जिणेची मजुरी कितें सस्नीक खंयचें जाय आतां मरण म्हणल्यार हांगा बाबा सकाळी बाबा विजयानी उल्लेख केला फादर जेरीनी उपरांत सांगलें हांगा खंयच्या मरणा विशयांत उलयता कुडीचें मरण आमकां सगळ्यांक आसा गी ना फाटल्या दिसांनी जायती तरणाटी गेली वय मू हांव कांय उरचोंक गी तुमी उरतात गी आनी ओडली ना म्हणटात कुडीचें मरण सगळ्यांक आसा मागीर पाटयो साम 89:48 आयका कुडीचें मरण सगळ्यांक आसा म्हणटा साम 89:48 आयका पयलें सासणाक जी येता तो मरण पळयना तो मनीस खंय आसा पाताळाचे पदवेंतलो आपणाक निवरोंक कोणाच्यान जायत पळया सस्नाक जी येता तो मनीस कोणी आसा गी कोणी ना वय मू कोणी आसा गी आतां सस्नाक जी येतलो मनीस म्हळ्यार कन्नडांत चिरंजीवी म्हणयत खंयचो जिवी कोणी चिरंजीवी आमचे मदें आसा गी तो तेलुगूंत एकलो एक्टर आसा
तोय भेटलो चिरंजीव म्हण काय तो नाव दवरला म्हण तो चिरंजीवी जावन उरताय कुडीचें मरण सगळ्यांकी मरोवंक आसा कोणायकी पाताळाच्या पदवेंत निवारूंक जायना म्हणटा देवाचें उतर सगळ्यांकी पाताळाक वचोंक उच्च आसा आतां पाटी वच पत्काची मजुरी मरण पत्काची मजुरी कितें जावन आसा हें कसलें मरण हें आत्म्याचें मरण मोकळ बाबा कालच्या दिसा तुमी आयकलां मो फादर जेरिनाचो नियाळ दिला तें दुसरें मरण जावन आसा कसलें मरण आत्म्याचें मरण सस्नाच्या सस्नाक उज्याच्या सरोवरांत तुका आनी म्हाका कितें जाता आत्मो वळवळतलो आनी पयलें मरण कुडीचें तें सगळ्यांक आसा पळया हांगा म्हणटा पत्काची मजुरी मरण आदान पाताक केलें वय मो पाताक केल्ल्या दीस तो मेलो गी देवान ताका कितें म्हणलें जेन्ना तूं पाताक करतलोय तूं पूण तेणें फळ खायनाका म्हणलें केलें तो मेलो गी त्या दिसा कितले वर्सां तो जियेलो 900 वर्सां वयर तो जियेलो वय मो पूण तो खंयच्यान मेलो आत्म्यांत मेलो म्हळ्यार देवाच्या संबंदांत मेलो देवाच्या मोगांत मेलो देवाच्या आदारांत मेलो पयलें पुरो धर्माक मेळटलें मागीर ताणें काम करना खायचें जालें पळया आतां हांगाय पत्काची मजुरी मरण म्हणटा आतां आमी हांगा जायतो लोक आसा वय मो पळया आमी पत्की पूण मरोना कुडींत आमी आदां बरी कशें आसा बसून आसा मरोना मेलां कितें पळया मेलां कितें गे म्हणल्यार आतां सांगचें जाल्यार बिजनेसमॅन म्हूण नांव आसा वय मो बिजनेसमॅन आसा पत्का व्हरून बिजनेस कितें जाला मेला बिजनेसमॅन म्हणचें नांव मात्र उरलां आतां आनी एक घोव बायलां आसात जीव आसात पूण मोग कितें जाला मेला सोडदड मेला आनी तांचें कितें आसा पळय बरेंपण तें परत कितें जालां नांवांक घोव बायलां आसात पूण मोग मेला आतां पास्टार आसा पूण हिलींग मेला खुद्द पिड्यान वळवळटा कारण पाताक पास्टार आसा हिलींग मेला हिलींग करची सगत मेला खुद्द पिड्यान वळवळटा शिकोणदार आसात पूण शिकोवणे जाणवायना सतां उगडापी जायनात आनी लोकांक ते आयकोंकूय जायना शिकोणदार आसा पूण त्या शिकोवण्याचें जिवीत ना तें जिवीत मेला तांच्या शिकोवणेंत आज पाताक करतना असलो प्रभाव तुजेर आनी म्हजेर पडटा आमी आसा पूण आमचें बरेंपण मेलां मोग मेला वायट सगळें पयस करचें मेलां आनी कितें कितें बरेंपण आसा पळय तें पुरा मरून गेल्लें आमकां कळना आतां पळय तुमी आसात कुडींत आसात पूण मना कितें जालें तें आतां कोणी उलयनात आमी तुमी कोणी म्हणे फ्लायटार गेल्लीं आसात गे एअरपोर्टाक गेल्लीं कितलीं जाणां आसात मस्त जाण आसात तुमी येल्लें पुरा भितर सोडतात गी पळया तुमी जायते वस्तू तें 18 kg व्हरूंक आसल्यार 30 kg व्हरतात वय मो तें पुरा तुमकां भितर सोडतात गी तो म्हणटा तुका कितल्या मोगाचें जावं दी कितल्या मोलाचें जावं दी तो कितें म्हणटा हें काण घेवन भायर उडय म्हणटा उडयताय उडयनाय ना बा उडयना पयशे दिला म्हणटाय उडयना हें म्हाका जायच म्हणटा तो कितें म्हणटा तुका हें घेवन पाटी वच तुका भितर एमिग्रेशनान तुका मागीर भितर वचोंक ना वय मो हें बरें समजता वय मो हें पवित्र आत्म्याचें मंदीर आनी तूं हर एक वस्त भितर येवंक ना कितें पवित्र आत्मो नाका म्हणटा तें तुवें भायर उडयचें हर एक तूं भितर हाडूंक जायना हर एक भितर हाडल्यार तूं मरतलें समजता मग कोंकणी हर एक भितर हाडूंक ना कितें तुका पवित्र आत्मो नाका म्हणटा तें भायर उडोवलें आमी आयकलां आमाल पिवणें पेस्तां गम्मत्यो परबां हे ह्या मंदिराक हाडूंक ना संवसाराक संबंध जाल्लें भितर घालूंक ना कशें एअरपोर्टार सांगता तशें हांगा पवित्र आत्मो सांगता तें नाका तें पळयनाका तें आयकनाका तें वचनाका तें तुका न्ही उपरांत करताय तूं मरतलोय बरेंपण मरोन येतलें डब्बो आसतलो तुजो कचऱ्याचो हांगा कांय फायदो ना तो बरेंपण कितें आसा तें मरोन येतलें हिलींग मरोन येतलें जानवाय मरोन येतलीं देणी मरोन येतलो भावार्थ मरोन येतलो मोग मरोन येतलो तुजो डब्बो कचऱ्याचो मात उरतलो तो कित्याक उपकारता तो उरोनी काल्याक उपकारना पाताक मरण हाडटा पूण मुखार आतां वास पूण देवाचें
धर्मार्थ देणे देवाचे धर्मार्थ देणे क्रिस्त आमच्या सुम्या जेजुतय क्रिस्त आमच्या सुम्या जेजुतय आमकां लाभला ते ससनाचें जिवीत. हे धर्मार्थ देणे खंय हे कोणी मोलाक घेतलेले दांतलो एक वांटो दिवन कोणी मोलाक घेवंक हें जायना. 40 दीस 40 राती उपवास कर निंबेर पडून मागणें केलां हें तुवें घेवंक जायना. हे धर्मार्थ देणे सस्नीक जिवीत तुका आनी म्हाका बापान क्रिस्ता थंय बसयला मोगाळ भावा भयणीनो. पळया तुमकां एक सवाल विचारता कोणेय जाप दिवीत. देवातावन तुका आनी म्हाका कितें पयस दवरता खंयची वस्त तुका आनी म्हाका देवातावन पयस दवरता. पाताक आनी कोणी हंकार आनी कोणी राग आनी कोणी भेदभाव आनी कोणी उपादेश पाळिना जाल्यार आनी कोणी. तुमी पाताक देवातान पयस दवरता म्हणलें राग हंकार उपादेश पाळिना जाल्यार जायत्यो जापी आमी दिता. देवाचें उतर कितें म्हणटा आमी आयकव्या. हांव हांगा म्हजी जाणवाय उलोवंक येवना या तुमची जाणवाय आमकां नाका. देवाचें उतर कितें म्हणटा देवातावन तुका आनी म्हाका पयस दवरचें कितें आमी आयकव्या. 2 Corinthians chapter 5 verse 6 ऐका कितें देवातावन तुका आनी म्हाका पयस दवरता. कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र वस्तर 5:6 वळ ऐका. ह्या पासत आमी सदांच धैर्यान जियेताव आमी कुडींत वस्ती करीसर सोम्यातावन पयस आसाव म्हूण आमी जाणाव. आमकां सोम्यातावन कितें पयस दवरता. देखून आतां दुस्मान कोण आमचो ती कोणा लागीं आसा. पळया हांव आतां सांगतेव येता तुमी जाप दितेव आसा. चिकन बिर्याणी कोणाक जाय. बिचाक कोणाक वचोंक जाय. फिल्म कोणाक पळोवंक जाय. ब्युटी पार्लराक कोणाक वचोंक जाय. सोबीत सोबीत भांगार कोणाक जाय. बरे बरे साडयो कोणाक जाय. आतां सांगून गेल्यार न्ही गे कितलें आसा न्ही गे हें पळय कोणाक जाय. कुडींत आसता पर्यंत आमी सोम्यातावन पयस आसाव तर काली फादर आतां पयसान घेवन वचनाकात म्हणून. कालच्या शिकवणीत ताणी सांगला आतां काय आत्महत्या करिनाकात म्हणून. आतां आमचो दुस्मान कोण आनी कोणीय न्ही. आमी बेश्टेन जाल्यार देंवचार सैतान म्हणून आमी ताजें नांव इतल्या व्हड करून दवरलां. तो खुद्द सरस्वराक वचो सांगता खंय न्ही हांव एकलो आमचो देवदूत म्हाका संवसारान इतल्या व्हड करून दवरला म्हणल्यार उठल्या बसल्याक म्हजें नांव घेवन देंवचार सैतान म्हणून कोण्णी न्ही. दुस्मान कोण आमची ही कूड मगाळ भावा भयण्यानो. पळया तुमी सगळें चिंतून पळया. आज जायतो लोक हांगा रेतेरीक येवना कारण कितें कूड घेवन खंय गेलो. काजाराक गी पेस्ताक गी तिका खावोंक तिका चेपूंक दोलकें मुखार पावना. आज तुका मागणें सोड रेतीर सोड खंय खंय व्हरता कोण भोंवडयता कोण. सगळें कूड रेतीर तावन पयस दवरता कोण. देवातावन पयस दवरता कोण. मोगाळ भावा भयण्यानो उसेन बोल्टाचें नांव आयकलां गे तुमी. उसेन बोल्ट 120 सेकंडान तो धांवतलो. धांवोंक ताणें वापरची खाल कितली सेकंडां 120 सेकंडां. पूण 20 वर्सां ताणें ती कूड दंडयला तें तितलें धांवोंक. कितली वर्सां दंडयली 20 वर्सां. आनी बायबलांत सांपावलुनी बरयलां म्हजी कूड हांव कितें करते आसा हांव दंडयते आसा. खंय स्पर्ध्याक आपोवन अंश योग्य न्हय जाल्लो जायत म्हणलेल्या भियान म्हजी कूड हांव कितें करते आसा. तुमी कितें करतात जे मायिल्ल्या बरी न्ही रे ते मोबायल आसा पळय तुमचे हांगा दिजे अशें हांगा दवरिजे बॅगान दवरनाका हांगा दवर अशें. केळी केळंब्याक पळय केळंब्याक उंत दितात तशें हांगा उंत दिया बॅगांतले काण. पुरो जाणांक न्ही कितल्या फाटी जेजू सांगला न्ही की तुजो दोळो पातका कारण जाल्यार म्हजो एक काडला एक मात्र आसा तो नाका म्हाका. हात पातका कारण जाता जाल्यार पांय पातका कारण जाता जाल्यार मागीर उरलें कालें. मदलो एक कुडको मात्र येवच्या आपल्यान वेतरी घेतलें कोणें बॅगान घालून अडिचे पडात. ताणें सांगलें बरी पुरा कातरून उडयल्यार न्ही गी. मदलो कुडको मात्र बांगड्याचो उरल्या बरी न्ही गी. फिल्म पळोवंक गेल्ल्या लागीं एकल्यान पांय करपी लोक खंय
पांय करपिताना कुशीची म्हणटा अरे म्हजो पांय कित्याक करपिताय अरे तूं जोगी आजिल्लो म्हजो म्हणून कोणाच्या पांयाक आत वयचो कोणाचो आत्म्याक हात आसा ते पळया राती न्हिदले कडेन एक सुरो आसा एक सुरी आसा काले करताय 11:30 वरार पळया ही कूड तुका खंय व्हरता कसले मॅसेज्यो घालयता कोणाक जागे आसा की न्हिदल्या की विचारता कितें करयता पळय थरकें चिंतून पळया कितलें करताय तितलो तूं देवा थाव ना आनीक फावटी वाच बाबा बारीक गरजेचे उतार ते ह्या पासून आमी सदांच दैरान जियेताव दैरान आमी जियेताव आमी कुडींत वस्ती करीसर आमी कुडीक वस्ती करीसर सोम्यातान पयस आसा म्हूण आमी जाणाव म्हाका त्या ह्या जागान सांगले एक उतार हांवें भारी नियाळ केलो तो म्हणटा स्त्रियानो पळया तुमकांच तुमी कितली बारीक जाल्यात तुमचे हात कितले बारीक जाल्यात ह्या जाग जावन स्त्रियां कितलो पळयता की म्हणून 23 वर्सां खाजार जावन म्हजी जाली म्हज्या बायलेचो हात कसो म्हण हांवें पळोवन सत गजाली तेंचे के बडी म्हणटा न्ही साहेब हांव तुका बसलें दिसना उठलें दिसना म्हणून म्हाका दिसना विचारा जाल्यार मागीर वचून तो हांगा आसता खंय आसता म्हणून वतना म्हणटा ते कोणी म्हजे उलोवंक गेला तो ना साहेब तो गेला तूं खंय नाल्यार उलयता म्हण तांकां सांगता ते आज आमचें ध्यान मन खंय कितें कोण करयता ह्या जाग जाल्ल्या शिवाय कांय जायना हांगा हॉल भरिल्ल्या तक्षण देवाक महिमा जायना तुज्या काळजांत क्रिस्ताचो मोग भरल्यार देवाक महिमा जाता हे हॉल भरिल्ल्या वरवीं देवाक महिमा जायना तुज्या काळजांत क्रिस्ताचो मोग भरल्यार देवाक महिमा जाता देखून मोगाळ भावा भयण्यानो ही कुडींत आसा पर्यंत आमी देवातान खंय आसा ह्या कुडी कितें करीचे तर वेगीच्या वेगी काबार करूंक पळयचे कित्याक ताका आमी मेळाचे जाल्यार कितें करीचे सांत पावल म्हणटा न्ही की फिलिपी चॅप्टर 1:21 पाऊल कितें म्हणटा ऐका पाऊल म्हाका वाचचें म्हळ्यार क्रिस्त वाचचें म्हळ्यार क्रिस्त मरचें म्हळ्यार फायदो आनी आमकां करेक्ट उलटा हें उतार 100% ऑपोजीट आमकां वाचचें म्हळ्यार फायदो तुमकां कशें लागता आतां कोणी उलयना कोणी म्हणे सांगा पळय म्हाका मरचें म्हळ्यार फायदो म्हणून पळया एकल्याचें तोंड कित्याक तुमी उलयला तें जातलें वय पळया कशें भिरांता कोणाकी गाडी येता म्हणटा कशें येता आसल्यात तुमी उडोली पाद्र्या बान सांगलें ग्रेस काय ना पैसे ना अकाउंट ना आनी घाला पळय हांगा ते धाडो सोप्प पुरा लायट गेल्ल्या बरी म्हाका वाचचें म्हळ्यार फायदो क्रिस्त आनी मरचें म्हळ्यार फायदो तुमकां पॅट ऑर्डर करीतात ना जाल्यार सुवार्ता ही तुका म्हाका काम करिना मोगाळ बाबा भयण्यानो जर म्हाका मरचें म्हळ्यार फायदो म्हण केदळ आमी चिंता पळया खंडीत ही सुवार्ता आमकां लागीं आयला जेवचें म्हळ्यार आमी फायदो आनी धर घेवन रावल्या रे आमी तो येताना आमी हांगाचो तो कोणाक जाय तांकां घेवन वतलो कितल्या बरें सांगता पळया तो परत वाच 21 वळ म्हाका वाचचें म्हळ्यार क्रिस्त वाचचें म्हळ्यार म्हाका ताच्या मोगांत रावतलो ताका परगट करतलो ताका महिमा दितलो ताका उंच उबारतलो वाचचें म्हळ्यार म्हाका क्रिस्त मरचें म्हळ्यार फायदो कित्याक मेल्यार कोणा सांगाता फादर जेरीन कालच्या दिसा सांगलें न्ही की यू लिव इन पीस डाय इन पीस रेस्ट इन यू लिव इन गडबड डाय इन गडबड रेस्ट इन मागीर गडबड शांतीन जे शांतीन मरतलोय आनी शांतीन शांती सांगाता एक जातलोय देखून तो म्हणटा आज म्हाका जागे घेवचे म्हळ्यार फायदो म्हाका बिल्डिंगा बांदचे म्हळ्यार फायदो म्हाका कार घेवचे म्हळ्यार फायदो म्हाका आनी एक काजार जावचे म्हळ्यार फायदो आसली गेली तशी काल देखून फादर जेरीचना कोणाक बायल आसा तो मात्र घेवन येवन दी म्हणा नातल्यान एकल्याक कोण हाडचें नाका म्हाका बायल मेळ्ळ्यार फायदो म्हाका विजा मेळ्ळ्यार फायदो म्हाका काम मेळ्ळ्यार फायदो तुमकां कितें मेळ्ळ्यार फायदो मुखार वाचून वच 25 पर्यंत आयकूया आमी तरी पूण हांव जीव आसन जाल्यार कांय इल्लो फळादीक वावर करूंक म्हाका संद्रभ जाता जाल्ल्यान तो कितें वावर करतलो
पळय न्ही सोम्या परगट करचो वावर हांव जिवंत आसा जाल्यार कितें म्हण आनकी सोम्यांची वळख दिवन धैर्यान त्या निमाणे घडये उबे रावच्या बरी करूंक हांव वावर करतलो. खंयचें विचून काडचें म्हण म्हाका कळना. पळया तो म्हणटा म्हाका खंयचें विचून काडचें म्हण कळना. न्ही जाय की दोनी कुशींनी हांव अडसतां. पळया ताका मरण विचून काडचें गी या जिवंत उरचें गी म्हण ताका एक कन्फ्युजन मेळ्ळें. खंयचें विचून काडचें म्हण कळना. जिवंत आसता ताका परगट करता आनी मेल्यार हांव ताचे सांगता एक जाता. दोनी एकच म्हणटा तो. खंयचें विचून काडचें म्हण कळना. आतां निजाय की तूं क्रिस्ता खातीरच जियेताना हें जिवीत बरें आसा की ना सांगा. हें बरें आसा. जर आमी क्रिस्ताचे एकवटान ताच्या मोगा खातीर ताच्या राजा खातीर जियेता जाल्यार कोणी मरण आसोवची गरज ना. हें जिवीत बरेंच आसा. सांपळ तेंच म्हणटा खंयचें विचून काडचें म्हण कळना. आसल्यारय ताजें सांगता गेल्यारय ताजें सांगता पूण तो आसोवंक एक कारण आसा. मुखार एक आसोवंक एक कारण कितें सांगता पळया. एक वाटेन जीवन संपोवंक आनी क्रिस्त सांगता आसूंक हांव आशेतां. एका वाटेन तो रावंक आशेता. कित्याक आशेता गे म्हणल्यार आनी हें कितल्याकी चड बरें. कितल्याकी चड बरें. पूण दुसरे वाटेन हांवें वाचून उरचें तुमच्या हिताक अदीक चड गरजेचें. तो वाचून उरता कोणा खातीर. हें तुमी जाणा जाया. एक क्रिस्ताचो सेवक आपणा खातीर न्हय तो हेरां खातीर वाचून उरूंक पळयता. तो आपणा खातीर न्हय तो हेरां खातीर जियोंक पळयता. मोगाळ बाबा भयण्यानो पावल कोणा खातीर जियेल्लो. हेरां खातीर. जेजू क्रिस्त कोणा खातीर जियेल्लो. ताणें कुरीस घेतलो ताच्या बदकाक गी न्हय हेरांच्या बदकाक. खरेंच तूं आनी हांव क्रिस्ताची जाल्यार आसतावन आमी आमचे खातीर न्हय आमी हेरां खातीर जियेतले. जेजून म्हणला न्ही की तुमी संवसाराचो मागीर पाटयो मॅथ्यू चॅप्टर 5:16 आयका. तुमी संवसाराचो उजवाड म्हणटा पळया जेजू. 14 वास बाबा. तुमी संवसाराचो उजवाड दोंगराचे तळवेर बांदलां तें शहर लिपोवन उरना. आमी कोण उजवाड वय मू. आतां वात या दिवो उजवाड दिता वय मू. उजवाड दिवच्या पयलें कितें जाता. ती कितें जाता. ती करगता ती जळता आनी हेरांक उजवाड दिता. पावलूची जिणी तो करगालो तो कश्टांत पडलो हेरांक ताणें उजवाड दिलो. जेजू क्रिस्ताची जिणी त्या चिमणे बरी वाती बरी तो जळलो तो करगालो हेरांक ताणें एक दिवो या वात पयली ती करगाता आपणाकच कश्ट हाडटा आनी ती हेरांक उजवाड दिता. आपणें जळल्या शिवाय हेरांक उजवाड दिवंक. आजी फादर जेरीन सांगलें तो पावलू म्हाका प्रेरण तो पावलू ही सुवार्ता परगट करूंक म्हाका प्रेरण म्हणलें वय मू. पावलू कोणा खातीर जियेल्लो. हेरां खातीर. आज लोकांक भावार्थाक हाडिजी. तो म्हणटा आसल्यार म्हाका फायदो. ह्या लोकांक क्रिस्ताची वळख दिजी. ह्या लोकांक भावार्थाक हाडिजी. तेज्या येण्याक तयार करीजे म्हणची आशा दाजी. देखून त्या खातीर तो म्हणटा आतां फाटी वच. देखूनच म्हजे थंय नवो जीव भरता. म्हणजे ते नवो जीव भरता भावार्था खातीर तुमचे अभिवृद्धी आनी संतोषा पासत पूण हांव जिवंत उरतलो आनी तुमचे बगलेन येवन रावतलो. कोणा खातीर तो जिवंत उरतलो. आमचे खातीर आमच्या संतोषा खातीर आमच्या अभिवृद्धी खातीर आमच्या बऱ्यापणा खातीर म्हणटा. आज आमची जिणी ह्या प्रमाणे जायची मोगाळ बाबडीनो. ह्या संवसाराची न्हय. संवसाराची चाल न्हय. होडोली फादर जेरीन सांगलां देवाक मानवाची चाल. संवसाराच्या चालीत तुवें नेमें कितले आमकां पयशे दवरता तितलें आमकां बरेंपण जातलें. तितलेंच आमी ताच्या येण्याक तयार जातले. आमकां भिरांत म्हणची आसची ना. रोमन चॅप्टर 1:18 आयका. रोमाकार पयलें पत्र वचवर 1:18 देवाच्या क्रोधांत तुवें नेमें सुखा जी खंय पळया. एक देवाचो क्रोध आसा. पथकान जियेल्ल्या खातीर एक देवाचो क्रोध आसा. रोमन चॅप्टर 1:18. पूण आपल्या खोटेपणा वरवीं सत परगट जाय नाटलेले बरी आडवरतल्या देवबिरान नाटलेल्या मनशांच्या सोर खोटेपणाचेर देवाचो क्रोध सर्गितां देवून आयलोलो आतां दिसून येता. पळया कोण पथकां त्या खोटेपणांत जियेल्या तांचेर कितें देवून येता. देवाचो क्रोध म्हळ्यार सताक विरोध. आमी देवाचें आयकल्या उपरांत विरोध देवाचो क्रोध देवून येता. त्या क्रोधांतून आमी कशीं बाचाव जाता. रोमन चॅप्टर 5:9 आयका. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता वरवीं तो क्रोध देवाचो पयस जाता म्हणटा. रोमन चॅप्टर 5:9 आयका. क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता वरवीं आतां आमी नितीवंत जाल्या. आमी कितें जाल्या. नितीवंत जाल्या. तर ताचे वरवींच देवाच्या क्रोधांतली आमी खंडीत बचाव जावंक पावतले. आनी खंयचीच वाट ना मोगाळ बाब. देवाच्या क्रोधांत बाचाव जाय जाल्यार तुका आनी म्हाका त्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें भोव पवित्र अमोलीक
रक्ता वरवीं रगत वारयलांगे वरोना सुटका दिलांगे दिवना देवाच्या क्रोधातून आमकां पयस केलांगे करूना नितीवंतपणांत हाडलांगे हाडूना हाडलां फिलिपी चॅप्टर 2:12 ऐका फिलिपीकारांक पयलें पत्र वस्वर 2:12 ऐका तशें जाल्ल्यान म्हज्या मोगाच्यान हांव तुमचे मदें आसतना तुमी सदांच कल्ती जावन सल्ल्यात आनी आतां हांव पयस आसतना आनी सड भियोवन आनी थरथरून तुमचे सडवणेचें काम चलयत रावा. पळय ही सडवण ह्या बाच्यावी आसा आपल्या फॅमिली पॅकेज न्ही ही फॅमिली पॅकेज हर एकल्यान स्वंत आपणे बाच्यावेची सडवणेची वाट तयार करूंक आसा. फॅमिली पॅकेज हें ना हर एकल्यान आमकां एक भिरांत आसा जे कसली भिरांत जाणान गी म्हाका सडवण मेळटली गी मेळची ना त्या दिसा हांव सडवण जोडटलो गी जोडची ना ही एक भिरांत तुका आनी म्हाका आसा जी खंय. तुमी जाणात न्ही गी देवदूत 2 टायपाचे आसात. बरे देवदूत आसात खोटे देवदूत आसात वय मू फरक कितें बऱ्यांक आनी फोट्यांक फरक कितें. बरे देवदूत देवाची स्तुती करनासतात खोटे देवदूत ताज्या भिरांतींत आसात. फरक आसा की ना. बरे कितें जातात देवाची स्तुती आराधन कर ताज्या महिमेंत भागीदार जाल्यार 24 वरां आनी खोटे भिरांतीत आसात. आमकां एक दीस सर पदवीदार देव उज्याच्या गंधकाच्या सरोवरांत आमकां घालतलो म्हणच्या भिरांतीन ते देवदूत आसात. आज तुका आनी म्हाका ही सडवण्याची भिरांत आसूंक जाय म्हणटा देवाचें उतर. म्हाका आसा गी ना हांव जोडटलो गी ना ती म्हजे थंय पावतली गी ना म्हणून आमकां भिरांत आसा गी ना आसूंक जाय म्हणटा देवाचें उतर. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यानो ह्याच भिरांतींत आमकां भिरांत काडटा कितें देवाचें उतर आमी आयकून तें सत मानल्यार ही भिरांत काडटा आनी आमी धैर्यान एक दीस तकली उबे रावतले. हांव ह्या वडोली फादर जेरीन सांगलें ह्या संवसारांतून कांय येता म्हणून आमी भिवची गरज ना. क्रिस्ताच्या एक वटांत आसतना आमी भिवची गरज कित्याक त्या दीस आमकां संतोशाचो आनी सडवणाचो दीस जातलो. तोच दीस देव तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक फावो करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.